Nowy git rocun gaja, Pormesfora kwakana, Shekanchek pritomi voir, Devak sudgitangaya. आईस आम्ही मागणे करूया. या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत जो परेरा, आयरिस डिकोस्टा, अतानासियो फेर्नांडीस, स्टॅनली कार्दोज, अंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, एलिसन डिसूजा, अवेलिन लुईस, पार्रा क्लबच्या मेलेल्या मेंबरां पासत मागुया. तेचपरी सेरिजियो, लायनल, जुली सॉलिस, हिपोलितो आणि किटेरिया डायस आणि मेलेले फॅमिली मेंबर्स, फ्रांसिस आणि हेलेन डिसूजा आणि मेलेले फॅमिली मेंबर्स, अगस्टिन आणि विक्टोरिया डिसिल्वा आणि मेलेले फॅमिली मेंबर्स, मरिया आर्कांज रिबेलो, सेबॅस्टियन गोम्स, डोमिंगोस फ्रांसिस डायस, पॉल आणि एथेलुइना डायस, मेल्विन क्रिस्टियन, Mr. and Mrs. Lopez, Cecilia Fernandez, Itur आणि Idalina Fernandez, Francis Fernandez, Lynette D'Souza, Custodio Salvador Baptista, Miguel Jose आणि Anastasia Baptista. पुलगोतरींतल्या आत्म्या पासत मागुया. फ्लोरा गोम्स, फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस, Salvador Colasso, Paul D'Souza आणि मेलेले फॅमिली मेंबर्स, कोलासो फॅमिलीच्या मेलेले फॅमिली मेंबर्स, लियान जॉन मार्टिन डिसूजा, पीटा आणि फिलोमिना डिसूजा आणि मेलेले फॅमिली मेंबर्स, रघुनाथ नेवरेकर, झेविया पॉल डायस. तेचपरी ह्या भाव भयणीच्या बरे भलायके खातीर मागुया. फेडोरा डिकोस्टा, एडविक डिसूजा. अर्घां दिवया मिरेकुलस मेडल सायबिणीक आणि अर्घां दिवया कित्याक देवान जायते फावोर केल्या, जायतो आदार दिला, देणी दिल्या, तो देवाक अर्घां दिवया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते बरी माड घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दवरतल्यांक मोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांका कुतकोर, सोम्यांका कुतकोर. तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय, क्रिस्ताका कुतकोर, क्रिस्ताका कुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांका कुतकोर, सोम्यांका कुतकोर. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बासायताय ताची आशा धरूंक बरेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या अतीर संवसारांत सुर्येच्या सोदां तोपतेल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हें आमी मागतां आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवान पावलोन तेसलोनिकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. भाव भयणीनो, आमी कसले कश्ट काडटाले आनी कशें हारपीत जाताले हाचो तुमकां उगडास आसा. तुमकां कोणाकूच जोड जायना जावंक आनी तुमकां देवाचें शुभ वर्तमानान
पोरगोट्टेल्या तेन्ना दीस रात आमी वावर कोत्ताले भावार्थाचें सोत तुमी मानून घेतलां तेन्ना सावन तुमचे सोरी कशे भाशेन प्रमाणीकपणी न्यायनितीन आनी चुकी विरेत आमी चल्ल्या ताची गोवाय तुमी आनी देव बापूय आपल्या भुरग्यां सोरी करता तशें आमी तुमचे मदल्या सोणेकल्या सोरी केले म्हूण तुमी सांगत आपल्या राजाच्या वैभवाक तुमकां आपयल्यान त्या देवाक सोबता तसलें जिवीत तुमी जियोंक तुमकां आमी सारकी वाट दाखयली तुमकां धीर दिलो आनी नेटान उलो मारलो देवाक निरंतरी आमी आर्गां दिवंक आनी एक कारण हें आमचे कडसून तुमी देवाचो निरोप घेतला तेन्ना मनशाचें उतर कशें तुमी तो मानून घेतलो ना बगर देवाचें उतर कशें तो तें खरेंच ताचें उतर आनी तुम भावार्थ्यां मदें तें आपलें बळ दाखयत आसा देवाचें उतर हें साबाब सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय तूं म्हाका वळखताय आनी एक फावट सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय तूं म्हाका वळखताय तुज्या आत्म्या कडचो खंय म्हूण पयस सरून वचूं तुज्या मुखा वेलो खंय म्हूण पळून लिपू स्वर्गांत सोडून गेल्यार तूं आसा थंय नरकांत पडून लावल्यार तूंच म्हजे मुखार साबाब सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय तूं म्हाका वळखताय फाकोटे लावन उदेंती वाटेन उडून वचोन जाल्यार दर्या उतरून अस्तोमते वाटेन विराट सोडून काडल्यार थंयसरी तुजो हात म्हजेर देंवता तुजो उजवो हात म्हाका गोट धरता साबाब सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय तूं म्हाका वळखताय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय जो कोण देवाचें उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सोवे खरेंच देवाचो मोग संपूर्ण सारा सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं माते वापर म्हणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेसून म्हळें दोंग्या धर्मशास्त्रांनो आनी फारिसेवांनो तुमचें कोटा तो तुमी चुनो काडलेल्या समाधी सारके त्यो भायल्यान मनशांक सोबीत दिसतात पूण भितरल्यान मेलोल्याच्या आळांनी आनी सगल्या जिन्साचे अळशिकेन भरल्यात तेच परी तुमी भायल्यान लोकांक प्रमाणीक दिसतात खरे पूण भितरल्यान तुमी दोंगेपणान आनी खोटेपणान भरल्यात दोंग्या धर्मशास्त्रांनो आनी फारिसेवांनो तुमचे कोता तुमी प्रवाद्यांचे फोंड बांदतात आनी प्रमाणीक मनशांच्यो समाधी नेटयतात आनी म्हणटात आमच्या पुर्वजांच्या दिसांनी आमी आसलोले जाल्यार प्रवाद्यांचे रोगत वारून तांचे बरोबर आमी वांटो घेवचे नासल्या म्हणटच प्रवाद्यांची वेशी मारतल्यांची तुमी संसोद म्हूण तुमचेच तुमी गोवाय परंतु तुमच्या पुर्वजांचे माप तुमी बरात जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे मोगाळ भाव भयणीनो सांत पौल आयच्या पयल्या वाचपान म्हणटा आमी कश्ट काडटाल्या आनी कशे हारपीत जाताल्या हाचो तुमकां उगडास आसा आनी फुडें म्हणटा तुमचे सोरी कशे भाशेन प्रमाणीकपणी न्यायरितीन आनी चुके विरत आमी चल्ल्या ताचे गोवाय तुमी आनी देव वय मोगाळ भाव भयणीनो पावलून आपले पोरचेक तेसेलोनिकारांक बरी देख दिली आमी हेच भाशेन हेरांक बरी देख दिवंक जाय
आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू म्हणटा दोन शास्त्र्यांक आनी फारिसेवांक म्हणटा, तुमी भायल्यान लोकांक प्रमाणीक दिसतात खरे, पूण भितरल्यान तुमी धोंगेपणान आनी खोटेपणान भरल्यात। आनी फुडें म्हणटा तांकां, प्रवाद्यांक जिवेशी मारतल्यांची तुमी सोद। जायते फावटी मोगाळ भाव भयणीनो, आमी चुकता हे भाशेन, भायल्यान दिसता एकदम बागीवंत, पूण भितरल्यान वायटापणान भरल्या। तर मोगाळ भाव भयणीनो, येरान बरी देख दिवंक, सगळें वायटापण आमच्या जिवितांतलें पयस करूंक देवाची कृपा मागुया। आमेन। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता पृथ्वीन दिला, मनशा वावरान केला। तो जातलो जिविताचो उंडो, सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय। सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालेन दिला, मनशा वावरान केला। तो जातलो आत्मीक विवन, सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय। सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव। सर्वेस्परा एके बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली पोरजा तुवें करून घेतली। दयाळपणी तुजे पवित्र सोबेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ, ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची खालसा उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकाय दोनी हिस्सो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं तुवेंच मनशाकुळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं आमकां तुज्या सारक्याची केली। ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा। पृथ्वीर तुका वाखणटा तारून मेळलेली तुजी पोरसा, स्वर्गार एका थाळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांत भक्तांची सोबा। देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता। पवित्र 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 नलवारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान। उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय। उत्सर्गी
बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इल्लेली पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन मासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Pavataco good purgatoria, Jesu melo, Jesu जीवन सारा, Jesu नव्यान येतलो. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्का बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवोन जुसे तिच्या पोती सांगता, बागीवोन धोंडुता, बागीवोन लुईस, बागीवोन जुसे कालासांस आनी सतकाली तुका मनावयल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगता, त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपत वेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास ओटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जिविताचे उदकाबू पियोंक येवचें तानेल्यारू. जिविताचो उंडो आबू खावंक येवचें भुकेल्यारू. आमचो आत्मो तानेला तुका पियोंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडेता. सरपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तुजे दोयेन तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रोगत आमच्या पिडेस्त ओत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा ओदीक ओदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. कालके रातींतली फाट्या पोरी तूं मारये उदेताय, मारये उदेताय. आख्खे पृथ्वीचेर सुर्या वरी तूं राणये पोरसोळटाय.
राणये पोरसोलताय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.